constituency. Our guest of honor for today's function, Shri Raghoba Kamli, Z. This is the digital mammogram. Mobileहांगा लेडी डॉक्टर्स असतात. ते ब्रेस्ट हांगा हे सेकंडाक ते प्रेस केले मेळटा. डॉक्टर्स अशे तेंच्यांनी आमच्या लोकांक लागून खूप आपले हे दिल्ले आसा. त्या टायमार ज्या कोविडाच्या टायमार म्हाका दिसता लोक भायर सरनासले तेन्ना आमचे डॉक्टर हे चॅकअप करपाक फुडें आसताले. तेका लागूनय बी हांव तेंकां मनापासून थँक्स म्हणटा. हांव एप्रिशिएट करता जे डॉक्टर आमचे गोंयकार आहा गोंयचे आसा ते खूप बरें काम करता. तेंच्यांनी अशेंच बरें काम करचें आमच्या लोकांक लागून. आनी आमचो जो गव्हर्मेंटूय खूप बरें काम करता. जे आयज लोक कसो बरो आमच्या तेंची दुयेंसां कशी बरी हे जावची आनी बरी टॅक्नॉलॉजी जी आयज आमच्या गोंयांत आसा त्यो टॅक्नॉलॉजी म्हाका दिसता खुबश्या गांवांनी ना, त्यो आमच्या गोंयांत आसा. तेका लागून म्हाका सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा ज्यो पेडणेकर म्हजे भाव आनी भयणां आसात तशेंच आयज डॉक्टर सांगतालो यंग भुरग्यांक आयज आमच्या कॅन्सर डिटेक्ट जाता. तेका लागून आतांच आमी त्या कॅन्सराक लागून कशी फायट दिवपाची ही आमी आतांच आमची ट्राय दवरल्या. आमी फुडें सक्सेस जातले आनी जे आयज आमचे डॉक्टर आसा ते आतां फुडें जे आतां कॅन्सर जावचो न्हू फुडें भुरग्यांक म्हणून अशें तेंच्यांनी हे बी काडलेले आसा. इंजेक्शनां आतां डॉक्टरान सांगलेले आसा ती भुरग्यांनी घेवची म्हणून. कित्याक घेवपाची गरज आसा. कित्याक आतां पळयत जाल्यार आमच्या गोंयांत खुबशे कॅन्सर वाडलेले आसा आनी खूब तरेचे कॅन्सर जाल्ले आसा. तेका लागून सगळ्यांक तुमकां हे आसा जो आयज बऱ्यान बरो दीस आसा जो आयज आमचो विठ्ठल रखुमाईचो सगळ्यांक बरो आशिर्वाद दिवचो आनी पयलीं देवान सगळ्यांक बरें हेल्थ दिवचें इतलेंच सांगता. म्हाजी 2 उतरां हांगा सोंपयता. थँक्स व्हेरी मच. आणि खूप आनंद दिसता की आमचे मनाधीक MLA प्रवीण आर्लेकर बाब, ZP कोण आसात ते, सरपंच पंच जे कोण तुमचे लोकल प्रतिनिधी आसात तांणी सगळ्यांनी हांगा वेळ काडून आपलो आमकां थोडो वेळ दिलो म्हणून खरेंच मनांतल्यान आमी तांकां आभारी आसा. आमी लागतात सगळ्यांक तांकां ताळो भेटया. आमी मागता सरा लागीं आनी जे कोण आसात तांचे लागीं की ह्या कॅम्पाक वदळ एक्सप्लेन केल्या भशेन दनपारां 12:30 पर्यंत रजिस्ट्रेशन जावंक शकतली. ताचें कारण म्हणल्यार 12:30 जो लास्ट पेशंट येता ताचो फूल चॅकअप जाता, स्क्रिनींग जाता, भितर वता, वेनान चॅक जाता म्हणसर 1.5-2 वर लागता. मागीर दोतोरांक सगळें आटपून परत रिपोर्ट कलेक्ट करून बापोळे वचूंक जाय. त्या खातीर 12:30 पयलीं लास्ट रजिस्ट्रेशन तुमी लोकांक अवेरनेस करचें. सांगपाक आमकां खूब अभिमान दिसता की आमचे हे डॉक्टर्स जे हांगा आयल्यात आपलो वेळ काडटात. सकाळीं 7 भायर सरले ते बांबोळेच्यान मेडिकल कॉलेजींतले, डेंटल कॉलेजींतले, हेल्थांतले आनी तांचे जे मेन कोऑर्डिनेटर्स आसात आमचे भितर हांगा डॉक्टर विशाखा आसा, डॉक्टर वेदिका आसा, डॉक्टर रॉबिन आसा, मागीर डॉक्टर सोमनाथ, डॉक्टर श्रेया त्यांचे फॅकल्टी कोऑर्डिनेटर आसात. तांणी सगळ्यांनी सगळ्यांक एकठांय हाडला. डेंटल कॉलेजीचे डॉक्टर अमिता केंकरे आयज येवंक शकले ना पण तेणी डॉक्टर विनायक भटाक धाडला हांगा. तांची टीम येता वांगडा. इतले सगळे बरोबर डॉक्टर्स येवपाचे कारण म्हणजे कितें? जशें डॉक्टर दामोदरान वगोर सांगलें कॅन्सराक आमी एक खेकडो कसो दुयेंस म्हणटा. खेकडो कसो रेंवेन गेलो की नाच जाता. कॅन्सर म्हणटात तो सुरवातेक दिश्टीच पडना. पण जे कोण हांगा बसल्यात आमच्या व्यासपीठार बसल्यात नाल्यार ऑडियन्सान बसल्यात तांणी घरांतल्या आपल्या सोयऱ्यां भितर शेजाऱ्यां भितर कॅन्सराचे पेशंटाचे जर आयकलां पयलीं म्हणजे कॅन्सराक लोक भिता भयानक दुयेंस म्हणून. ते जालें की खूब त्रास जाता. उपाय करपाक आनी कठीण आसता. केन्ना पेशंट कॅन्सराचो लास्ट स्टेजीन जेन्ना हॉस्पिटलान येता कॅन्सराचे उपाय दुयेंसा परस चड वायट आसता. म्हणून पेशंटूय बी बेजारतात की आपले दुयेंस थंयच उरले ही वखदां आनी जे उपाय आसा ते आपल्याच्यान सोसूंक जायना म्हणून. आमचे कॅन्सर डिटेक्शन अभियानाचो हेतू कितें
ती वेळ तुमचेर येऊ नये म्हणून सुरवातेकच जर चॅक केले, सुरवातेकच जर गाठ मेळ्ळी, सुरवातेकच जर घावो कितें सापडलो, जाका आमी प्री कॅन्सरस म्हणटात, कॅन्सराची पयली पावंडी, कॅन्सराच्या एक स्टेज पयली आमकां आतां पर्यंत 82 लोक मेळ्ळे गेल्या 1.5 वर्सां. चडशे डेंटल टिमीक सापडले. कित्याक लोक तंबाखू वापरतात, लोक आपली दाताची काळजी, तोंडाची काळजी घेनात, वर्सांतल्यान एक फावटी डेंटल चॅकअपाक वचनात. आनी जर ते डेंटिस्टा कडेन गेले, एक दात लागता थंय घावो जाता, तो जर तांकां तो दोळ्याक दिश्टी पडना डेंटिस्टाक दाखयलो तितलेंच पुरो. तुमच्या हांगा डेंटल क्लिनीक आसा न्ही, कॅम्पाकच येवपाची गरज ना. हांगा डेंटिस्ट हांव जाणा ते पयल्या चॅर आसा ते, ताचे वर्सांतल्यान एक फावटी चॅक करचें. तोंडान कितें तांबडो घावो आसा, धवो डाग आसा, शार्प टूथ आसा, दात तुटला, जो स्मूथ करपाक जाय, तो वेळाचेर जर केलो जाल्यार कोणी तंबाखू गुटखा वापरपी आसा ताणें जर बंद केलें, त्या वेळाचेर जर उपाय केलो जाल्यार कोणाचो कॅन्सर जावंक पावना. बाकीचे सरपंच आणि सरपंच मेंबर जे उपस्थित असतात तांचे सगळ्यांक हांव वेलकम. टर्मिनल कॅन्सर, ओरल कॅन्सर आणि त्या तातून दृश्टींतल्यान सगळ्यांक चॅकअप करपा खातीर GMCची टिमूय आसा.